एक मनात विचार आयलो की सगळे आमच्या कळंगूटला सगळे युवक शांतादुर्गा बाबरेश्वर युवक संघ तांकां घेऊन हे पिक्चर दाखोवपाचो विचार म्हज्या मनान आयलो. तेंचो हो प्रस्ताव हांवें जेन्ना मास्तरा कडेन आनी गणेशा कडेन मांडलो तेंच्यांनी सांगलें म्हाका आमी सगळे तुज्या बरोबर आसा, आमी सगळे जाण भगवा कुर्ता घालून पिक्चराक या. सो इट वॉज द आयडिया अँड ऑल दीस पीपल कमिंग हियर तेंच्यांनी ही आयडिया आतां हितून हाडल्या. सो आय एम व्हेरी हॅपी की सगळे जाण भुरगे म्हज्या बरोबर हांगासर आयले. श्री शांतादुर्गा बाबरेश्वर युवक संघ कळंगूट ह्या पिक्चराक ह्या सगळ्या भुरग्यांक घेऊन येवपाक एक कारण की तांच्या मनाचेर बरे संस्कार जावचे. छत्रपती संभाजी महाराजान गोमंतका खातीर आमच्या गोंयकारा खातीर खूब कितें कितें केलां ते पिक्चरान ना दाखोवया म्हणून छत्रपती संभाजी महाराजान आमच्या सगळ्या हिंदू खातीर कितें कितें केलां पळय ते सगळ्या भुरग्यांक कळचें. धाकट्यान धाकटो भुरगो येयला खंय रे खंय भुरगे सुद्दां आयल्या जे चवथेक पांचवेक आसा कळंगूटचे, जाणटे आसा जाणटो आमचो आसा, सगळे जाण येयल्या, भुरगे येयल्या, तरणाटे येयल्या, जाणटे येयल्या, आमी सगळे मुद्दम येयल्या की सगळ्या भुरग्यांच्या मनार बरे संस्कार जावचे पिक्चर पळोवन आनी हिंदुत्व म्हणजे कितें तें आमकां सगळ्यांक कळचें. जे सगळ्या भुरग्यांनी मेळोन जे एक हांगर भगवा वातावरण जे निर्मिती केल्लें आहा तर हे आयज एक आख्या गोंयभर संकेत दिता, एक मेसेज दिता, एकठांयेची मेसेज दिता सगळ्या लोकांक. तर हांव मागता तुमच्या मिडियाच्या मार्फत की आयज सगळे गोंयचे लोक सगळे एकत्रीत येवचे, तेंची फॅमिली, तेंची भुरगीं जावं तेंचे सगळ्यांनी मेळोन हांगर येवन जे आमचे महाराजान जे छत्रपती संभाजी महाराज आहा ते तेंच्यांनी आपलो हे इतिहास जो आहा तेंचो तो सगळ्यांनी जाणून घेवचो. छावा हे पिक्चर पळोवपाक आयिल्ले आतांच सोंपला. हे पळय भुरग्यान भुरगो सगळ्यान तरणाटे जाणट्यान जाणटो आमचे मदीं आसा. आमी सगळे जाण मुद्दम पळोवपाक आयिल्ले. आमकां कळपाक की आमच्या ह्या स्वराज्या खातीर आमच्या हिंदू धर्मा खातीर संभाजी महाराजान कितें कितें केलें ताची कात काडली, ताच्या कातीर मीठ चोळ्ळें, ताचे दोळे काडले, ताची नाकटां काडली, ताची जीब काडून व्हेली. पूण तरी औरंगजेब लास्टाक म्हणटा की आपणाक संभाजी असलो चेडो जाय आसलो. हेजेरूच कळटा की जेन्ना जेन्ना आमच्या स्वराज्याचेर पळय कोणें प्रहार केला तो ना नपयत जाला. आनी हेंच आमकां ह्या भुरग्यांक दाखोवपाक जाय आसलें. कारण हे सगळ्यांक हेंकां कळपाक सामकें इम्पॉर्टंट. हांच्या मनार तशेंच संस्कार जावचे. हांव म्हणिना की हेंच्यांनी फाल्यां उठून तलवारी घेवच्यो ना, पूण एक लक्षांत दवरचें की प्रत्येक भुरग्यान ह्या पिक्चराच्यान एक व्हरचें की आमच्या खातीर जो त्याग केला पळय, ज्या महाराजांनी आमच्या खातीर त्याग केला पळय तो त्याग सदांच हांगा उरचो. दोळ्यान आयज दुखां आयलीं पळयता ती दुखां ह्याच भुरग्याच्या दोळ्यान आयल्या आसतली आनी ती दुखां प्रत्येक मनशाच्या दोळ्यान येतली आनी काळजान उरतलें की आमच्या खातीर जो त्याग केला पळय तो सदैव आसचो. हांव देव बरें करून म्हणटा बाब प्रसाद शिरोडकर की हाणें आनी सगळ्यांनी मेळून इतलो सुंदर हो उपक्रम आमी केलो आनी हेच्या खातीर प्रत्येक भुरग्याक ही जापसालदारकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फाल्यां उरतली की आपल्या धर्मा खातीर आनी आपल्या स्वराज्या खातीर मुखार सरून कितें ना कितें तरी